गुरदास बाब, आयज सीएमान एक स्टेटमेंट काडलो. त्या खातीर आतां म्हणल्यार तुमचें रिएक्शन घेवप सामकें गरजेचें आसा की कटमगाळ जातकीर तेंचोय भावार्थ आसा आनी आमी ते जे प्रोजेक्ट हाडटा तो गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीनूच प्रोजेक्ट आसा. जायत्या जाणां कडेन ते उलयल्लेय बी आसा. हेचेर तुजें कितें मत? सीएम बाबाक हांव दोतोर प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदतां की ती जर गव्हर्मेंट जागा जाल्यार थंयच एक ITIचे सकयले वटेन गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट ऑलरेडी रेडी आसा, जे हॉटेल मॅनेजमेंट म्हणून तेंच्यांनी थंय चालू केल्लो. फाटलीं 5 वर्सां तो हॉटेल उबारून जालो आनी ऑलरेडी रेडी आसा. पूण जशें म्हाज्या कानार पडलें तशें थंय 9 नंतर लायटी वयता. सो आयज ती बिल्डींग अशीच वसाड पडलेली आहा. हो टॅक्स पेयराचो पयसो न्हू काय. प्रत्येक गोंयकार आनी देशांतलो प्रत्येक नागरीक जो टॅक्स भरता त्या टॅक्साचो पयसो न्हू हो. आनी फाल्यां सकाळीं हे गव्हर्मेंट जागो मोडलो आनी ती दादाची वाट, म्हाजो मुद्दो तोच आसा की दादाची वाट दादाक जाय. बरोबर, दादाची वाट दादाक जाय. ती दादाची वाट कोण दाखयतलो? आनी ती जर सरकारी जागा आनी हे ते म्हणटा कटमगाळ दादा पयलीं काय तुमची ही सरकारी जागा घेतली ती पयलीं? तुका सीएमान आनी 2 आमदारांची नांवां घेतल्या. ते व्हिडियोन हांवें पळयला, ते व्हिडियोन 2 आमदारांची नांवां घेतल्या आनी तेणें सांगलां आपूण दोनूय आमदारा कडेन उलयलें. आरे बाब गोविंद गावडे, हेजे पयलीं ते 2 लाख स्क्वेअर मिटर प्लॉट जे केल्या तेतूर उपोशण आनी विरोध करपाक गोविंद गावडे आशिल्लो. कळ्ळें तुका? आयज हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान गोविंद गावडेक विचारतां की सीएमान तुजे कडेन कितें उलयलां तें तूं लोकां कडेन स्पश्टीकरण दी. कारण तेणें थळक अक्षरान सांगलां गोविंद गावडे 2 आमदार, एक सुदीन ढवळीकर आनी दुसरो गोविंद गावडे, हेंचे कडेन आपूण उलयला. आनी तेणें तेवूय म्हणलां काही लोकां कडेन आपूण उलयलो म्हणून. ते काही लोक म्हणून सीएमान चोट्टेचो सुरोप दाखयचे न्ही, ठळक नांवां सांगची तो कोणा कडेन उलयला आनी कसो उलयलो तो. ओके. ज्या गोविंद गावडेन थंय प्लॉटांक अपोज केलो, मागीर IIT जी आसा हे IIT वाले जायते कोड्यार साकून तेंचे कडेन पयलीं येयले. गोविंद गावडे कडल्यान थंय पळोवणी जाली, मागीर विरोध जालो. तो गोविंद गावडे आयज थंय कटमगाळीन त्या प्रोजेक्टाक हयकार दितलो अशें दिसता तुमकां? तें गोविंद गावडेन तेजेर विचार करचो. गोविंद गावडेन स्टेटमेंट करचो न्हू. गोविंद गावडे उलयचो. हांव तुमच्या माध्यमाच्यान सांगता की जो गोविंद गावडे एक वाघ कसो आशिल्लो आयज तो वगी कित्याक? सरकाराचे घेऱ्यान असो म्हणून वगी की त्या दादाच्या सासायन तो ल्हानाचो व्हड जाला. 200 तेजो गांव, 200 तेजे गांवांक तेजे स्वताचे कुळागर आसा. ते कुळागर वसयतलो जाल्यार 200च्या तळ्याचें उदक गरजेचें आहा. ते तळ्यान ते वास्तवान ते प्रकारान तो आसा. तेणेन उलयचो. हेजेर हांव गोविंद कितें उलयतलो आनी कितें करतलो हेजेर हांव कांय सांगूंक शकना. गोविंदान स्वताच्यान सांगचें आनी सीएमा कडेन तो कितें उलयला हेंवूय ताणें क्लियर करचें. सीएमान सांगलें न्हू आपूण सुदिना कडेन आनी गोविंदा कडेन उलयलो म्हणून. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता हांव सीएमान आनी कोणा कडेन लोकां कडेन पळय उलयलां म्हणलां स्टेटमेंटान तेवूय सांगचें. आनी जेन्ना एक पत्रकार ताका विचारतलो की इतले कडेन विरोध जाता जाल्यार तो तुका IIT कित्याक जाय? कारण प्रत्येक गांवांत विरोध जाला. ज्या जाग्यार IIT करपाक व्हेल्या त्या जाग्यार विरोध जाला जाल्यार तो बांदोड्यानूच कित्याक? आमी कितें सवाय मेळ्ळ्या? बांदोडकार सवाय मेळ्ळ्या? एक सुदीन सांगता म्हणून सगळे लोक येतले अशें दिसता ताका? जाल्यार ताणें प्रूव करचें. आनी सीएमान 2 आमदारांक घेवन तो प्रोजेक्ट थंय जाय जाल्यार त्या स्थळान येवचो आनी सांगचो श्रीफळ घेवन की आपूण तो थंय घालता, दादा तुजे वाटेक त्रास जावपाना म्हणून. आनी तो एक मुद्दो लक्षांत घेया. जर सीएमान आनी सरकारान जर चोरयान बिल्डींग उबारली आनी फाल्यां सकाळीं त्या दादाच्या वाटेक जर त्रास जाले न्हू जाल्यार थंय कांयच बरें घडपाना. मरत रावतले लोक, कोणाक तरी त्रास जायत रावतले आनी पयसो फक्त टॅक्स पेयराचो वयतलो. जो सादो मनीस, गरिबांतलो गरीब मनीस एक चिप्साचें पाकीट जावं एक बिस्किटे पाकीट सुद्दां हाडटा, बिस्कुटेचें पाकीट, आनी तेजो टॅक्स जो सरकाराक वयता न्हू ते टॅक्स पेयराचो पयसो काबार करतले आयचें हें सरकार. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.